नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. रामराव वाघ सांतांद्रेचे सोशल वर्कर आम आदमी पार्टी जॉयन जालो आनी सगळ्यांक शॉक जालो, कारण काल म्हणसर ते भाजपाचे फुडारी आशिल्ले, भाजपाचे टिकेटी खातीर रावताले आनी अकस्मात पळयत जाल्यार आम आदमी पार्टीक जॉयन जाले. कित्याक जॉयन जाले? ह्या इलेक्शनाक आम आदमी पार्टी जिखपाक शकता काय ना, आनी सांतांद्रे मतदारसंघात आम आदमी पार्टीचो कितलो नेट आसा हें विचारपा खातीर आमी मेळपाक येल्ले आसा. देव बरें करूं सर, तुमी वेळ दिलो म्हणून. नमस्कार. एक म्हणजे काल पयर म्हणसर भाजपावाले आशिल्ले तुमी, अकस्मात आम आदमी पार्टी खंयच्यान? काल पयर म्हणसर अशें न्ही, हो प्रोसेस बरोच पयलीं सुरू जाला. म्हणजे भारतीय जनता पक्षाची ही जी वाटचाल जी चालू आसा, आनी स्पेशली जेन्ना तो पॉयंट जालो जंय तेणी 10 आमदार काँग्रेसींतले फोडून हाडले, आनीक हो जो एक प्रोसेस तेन्नाच्यानूच सुरू जाल्लो अशें दिसता म्हाका. तरी आमी खूब ट्राय केलो की पार्टी कडेन रावून आमची कितें कामां आसात ती करची, पूण हो जो आमदार आसा आमचो फ्रांसीस सिल्वेरा, ताजो खूब आडमेळ जावपाक लागले पार्टीन. म्हणजे म्हाकाय इंडिपेंडंटली कांयच काम करपाक मेळना, ताजे बरोबर तर काम करपाची शक्यताच नाशिल्ली, कित्याक तेजी ती जी पद्दत आसा ती आमच्या सारके मनशाक ती मानवना, आनी जी कामां तो हातान घेता ती बी सारकी करिना. आनी आमचे खूब जे जे निश्ठावंत जे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आशिल्ले तांकांय खूब दुखयल्या, तांचो इन्सल्टूय जाला, पयलींय जाला, आतांय तो जेन्ना पावरान आसा तेन्नाच्यानूय जालो, तांचीय कामां जायना जालीं. आनी हो वेळोवेळी हांव पार्टीच्या लेवलाचेर सांगतालो, आनी पार्टी ते म्हाका दिसता ते काना मनार गंभीरपणान ते घेनाशिल्ले, कित्याक तांकां ते सरकार चलोवपा जाय. आनी तेजे दृश्टीन जेन्ना हांवें विचार केलो की आज अशी परिस्थिती आसा की ताजे बरोबर रावप म्हटल्यार तेणें जी कुकर्मां केल्या, तांणी जे वाट लायल्या, ताजो हांवूय एक भागीदार जावपाक शकता अशें लोकांक दिसतलें. म्हणून हांव भायर सरपाचो म्हजो विचार ऑलरेडी जाल्लो. पार्टी कडेनूय हें सगळें डिस्कशन पूण तुमी टिकेटीच्या रेसीन आशिल्ले टिकेटी रेशीन म्हाका दिसता आशिल्लो हांव. बीजेपीच्या? हय, जो मेरेन तोवूय नाशिल्लो तेन्नाय आय वॉज द लिडर, फेस ऑफ बीजेपी इन सांतांद्रे. तुमी कॉन्टेस्टूय केला कॉन्टेस्ट केला फाटल्या वाटेन, मागीर काम चालूच दवरलें, तें तूंय जाणा. पूण मागीर जेन्ना आज अशी आसा परिस्थिती, सपोज हांवूय जर एक रेसीन तांच्या आशिल्लो अशें हांव तरी तांकां कांय सांगूं नाहली, पूण म्हाका तें एक्सेप्टूय करपाक आवडपा नाशिल्लें पार्टीची उमेदवारी दिल्यार सुद्दां. कित्याक म्हणून? एक तर हेणें सगळी हांगा येवन जी पळय म्हणजे आमची जी घडी आशिल्ली ती सगळी विस्कटून उडयली पार्टी लेवलाचेर. ऑर्गनायजेशनां म्हणजे कार्यकर्ते आसात, लोक आसात, पूण पार्टीच्यान जें काम जावं जाय तें जावना. सरकाराच्या एक प्रतिनिधी म्हूण तो हांगा आसा. जेन्ना आमी आमचे कडेन MLA नाशिल्लो, पूण आमी वचून कामां करून घेताले, आनी ती आमकां जी बरी आसा ती कामां आमी करून घेता. तो जी आपल्याक जाय ती कामां करून घेता, ताणें खूब हांगा असंतोश जाला. लोकांचे प्रश्न ताणें सारके मांडूना विधानसभेंत, वा सरकारा कडेन सारकें व्हरूना. जेन्ना सगळे लोक उठोन उरता, चवताळटा, तेन्ना लास्ट मागीर तो उठ्ठालो, आनी तो बी तेजो रोल तितूंत हे आतां एकदम सिल्वेराचें संदीप जालें. आसा. हय. तुमकां जर भाजपा टिकेट मेळिल्ली जाल्यार कित्याक तुमी कॉन्टेस्ट करपा नाशिल्ले? हो प्रश्न तेन्ना जर आशिल्लो जाल्यार आय वूड हॅव कंटेस्टेड, म्हणजे जेन्ना हो नाशिल्लो. आतां तो येवन ताणें 1-2.5 वर्साचो हांगा कार्यकाळ केला, आनी त्या पार्श्वभुमीचेर हांव भारतीय जनता पक्षाची तिकेट म्हाका घेवपाची तयारी तुमचें म्हाजी ना. म्हणणें कितें की सांतांद्रे मतदारसंघात भाजपाचें नांव ताणें घाणयलें अशें म्हणटा तुमी? गॅरंटीड, हय, तशेंच जालां. म्हणजे ताका लागून आज भाजपाचेरूय लोक मतदारसंघात कॉंत्र आसात. ते विचारपाक रावल्या की ही अमकी अमकी कामां जावना कित्याक, एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड कित्याक जावना, प्रोजेक्ट्स अमके अमके कित्याक जावना, आनी त्या पापाचो धनी हांव जावपाक सोदिना. ओके, जुलय 2019 जेन्ना हे 10 जाण आयिल्ले तेन्ना हय. तुमी वचून थंय भाजपा आमी कार्यालयान तुमी हय, प्रोटेस्ट आमचो केलो. मतदारसंघ स्ट्रॉंगली प्रोटेस्ट केला. केल्लो. तेजे उपरांत भाजपान उरले तुमी. उरलो म्हणजे पळय कितें आसा, म्हाजो एक टेंडन्सी आसा, ज्या पक्षान म्हाजेरूय विश्वास दवरलो आनी म्हाका काम करपाची संदी दिली, हांवें पक्षाकूय म्हणजे एक एक पळोवपा जाय, काम करुया फुडें, कशें कितें जातलें. तो MLA जालो, पूण आमचें इंडिपेंडंटली जें अस्तित्व आशिल्लें तें जर पक्षान तशेंच दवरलेलें, म्हणजे आमकां अश्युरन्सूय दिल्लो कार्यकर्त्याक. पूण म्हाजें स्वताचें कांयच काम ना, म्हजें स्वताचें कांयच हेत नाशिल्लें, अपेक्षा नाशिल्ली कसल्या पदाची. पूण आमच्या कार्यकर्त्यांची कामां प्रामुख्यान जावं जाय आशिल्लीं पार्टी कडल्यान, ताजे कडल्यान न्ही. कित्याक लोकांक ताजे कडेन वचपाचें नाशिल्लें. लोकांक अजुनूय ताजेर विश्वास ना की हो पार्टीन आसा आनी पार्टीन रावतलो. सो तांकां ताजे कडच्यान काम करपाक नाका. सो अजुनूय लोकांक दिसता की सिल्वेरा भाजपा टिकेटीर एकादे वेळ कॉन्टेस्ट करचो ना. आख्खे मतदारसंघांनी तशेंच रुमर आसा, तो एकादे भायर सरपाक सोदता. अशें एकादे आसा. भायर. म्हणजे हांव कांय म्हणना ह्या बाबतींत, पूण ही इज नॉट कम्फर्टेबल अशें म्हाका तरी दिसता.
सो तुम्ही पण डेट मेक्स यू मोर दिस थिंग तुमकां चड चान्स आशिल्लो ना की पूण भाजपा हय. टिकेट मेळटा ताका आशिल्ली. लागून हांवूय पळय तो भायर सरतलो वा तो रावतलो ताका टिकेट हो प्रश्न म्हाका म्हत्वाचो नाशिल्लोच. म्हाका भारतीय जनता पक्ष सोडूनच म्हजें कार्य जें आसा तें फुडें चलोवपाचें आशिल्लें. तेणी म्हाका टिकेटाची अश्युरन्स सुद्दां दिली जाल्यार सुद्दां आय विल नॉट स्टे. अशी परिस्थिती आसा ही सद्या. आम आदमी पार्टी खंयच्यान आयली मदींच. मदींच अशी न्ही पळय आम आदमी पार्टी जेन्ना हांवें विचार केलो एक वेन यू तुजो फ्युचर म्हणजे राजकीय कारकिर्दीचो जर विचार केलो जाल्यार हांवें सगळे पार्टीचे बरें वायट हें सगळें पळयलें. प्रत्येक पार्टीन बरें आसा वायट आसा. पूण आम आदमी पार्टीन जी तरेन ही तयारी अंदू केल्या एक सिरियसनेस तांचो गव्हर्नन्स जो दिल्ली चल्ला आनी हांगा जशे तरेन ते एप्रोच जाल्या आनीक एक सिरियसली ह्या इलेक्शनाक ते घेतात आनीक पूर्व तयारी अशी तांची खूब जाल्या म्हणजे आयजूच एक पयरूच येवन परिक्षेक बसता आनी पास जावपाचो अशें ना. एक 6-7 म्हयने तरी हांवें तांचें काम पळयलें आनीक डिसायड केलें की जर गेलो जाल्यार आम आदमी पक्षा सारक्या पार्टीनूच वचून म्हाका काम करपाची संदी मेळटली. आनी म्हाका दिसता तांणी जशे तरेन थोड्यो ज्यो गॅरंटीज दिल्यात जशे मुखेलमंत्री श्री अरविंद केजरीवालजी येवन एक वेगळे वेगळे तरेचे जे इनिशिएटिव्स घेतात आनी मागीर तेजें रिएक्शन म्हणून भारतीय जनता पक्ष आनी बाकीच्यो पार्टी आपले कितें तरी वेगळें करूंक सोदता. हाजे वयल्यान क्लियरली इनिशिएटीव इज वीथ आम आदमी पार्टी आनी हळू हळू लोकांच्या मनान ती बसल्या ठसल्या. आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते वा काँग्रेसीचे जे लोक आसात वोटर्स ते म्हाका दिसता हळू हळू आम आदमी कडेन वळपाक लागले कित्याक ह्या दोनूय पार्टींनी सद्या हलचल आसा. सांतांद्रे मतदारसंघात आम आदमी पार्टीचेर जिखपाक मेळटा. आतां हांव जेन्ना कंटेस्ट करता हांव जिखपाकूच लागून कंटेस्ट करता आनी जिखपाची जबाबदारी ही जशी पार्टीची आसा तशी म्हाजी एज अ कॅन्डिडेट ही आसा. सो दोगांनी मेळोन म्हणजे तो म्हाका विश्वास मेळ्ळो की आम आदमी पार्टी आयज समजा म्हाजी उमेदवारी जाली आम आदमी पक्षाची जाल्यार एज अ कॅन्डिडेट ते म्हाका जिखपाक खूब सामकें म्हणजे पॉझिटिवली मदत करूं शकता. आनीक आज मैदान मोकळें आसा म्हणजे सिल्वेराची एंटी इनकम्बन्सी काँग्रेसीचे लिडरशीप क्रायसीस बाकीचे पार्टीचे व्हडलो कांय इम्पॅक्ट ना आनी त्या वेळार एक आम आदमी पक्षान एक नोन फेस इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून जर म्हाका एक प्रोजेक्ट केलो जाल्यार जिखपाची खूब संदी आसा. कित्याक हांवें पावरान नासतना आमी खूब कामां केल्या इनिशिएटिव्स घेतल्या. लोकांकूय मना पासून जाय की एक म्हाज्या सारको एक उमेदवार निवडून येवपा जाय आनी ते कॅपिटलायज करून बीजेपीतले असंतोश आनी काँग्रेसींतली जी खतखत आसा ती सगळी हें करून म्हाका दिसता लोक जर आम आदमी पक्षा कडेन वळत जाल्यार आम आदमीक शुअर हांगा चान्स आसा. तुमी एक लिगसी कॅरी करता विष्णू वाघाची. हायपोथेटिकल क्वेश्चन की आज जर विष्णू वाघ आशिल्ले आयची जी परिस्थिती चल्लेली जाल्यार ते आम आदमी पार्टीन वचपाचे TMCन वचपाचे BJPन रावपाचे काँग्रेसीन वचपाचे MGPन वचपाचे. विष्णू वाघाचो स्वभाव जो आशिल्लो तो म्हाज्या पेक्षा खर म्हणजे हांव तरी खूब शांत आनी चळवळी चड आनी तो उघडपणे म्हणजे असंतोश व्यक्त करतालो खूब फावटी म्हणजे आमी करतात पूण ताजी जी स्टायल आशिल्ली ती वेगळी आशिल्ली आनी म्हाका दिसता ताजो एक इन्क्लिनेशन म्हणजे इवन तो जेन्ना BJPन जॉयन जालो आय वॉज सरप्रायज त्या वेळार बट इट वॉज एक्सेप्टेड लेटर ऑन. पूण ताजी जी एक पिंड आसा ताज्या कामाचो वावराचो आनी इवन राजकारणांतलो तो आम आदमी पक्षा कडेन खूब क्लोज आशिल्लो असो दिसता म्हाका. आनी एक्चुली ह्या पार्टीन भारतीय जनता पक्षान जेन्ना 2012ची इलेक्शन जाली तेन्ना जेन्ना मनोहरभाई पर्रीकर तांच्या नेतृत्वा सकयल माथादी साल्ढाणा आनी विष्णू वाघ हे दोन एक चळवळींतले सगळे सामाजीक सकले थराचेर हे आशिल्ले ते लोक तेन्ना भारतीय जनता पक्षान आशिल्ले आनी तेणी एक तो माहोल तयार केलो अलॉंग विथ बाकीचे लिडर आशिल्ली इन्क्लुडींग मनोहरभाई पर्रीकर आनी भारतीय जनता पक्षाक यश मेळ्ळें. आज जर पळयलें जाल्यार आज म्हणजे आतां बाय एलिना साल्ढाणा म्हणजे जशें तुवें हांव म्हणलें विष्णू वाघाची लेगसी तशीच माथादी साल्ढाणा लेगसी ती आज नॅचरली आम आदमी पक्षान आयिल्ली आसा. आनी हाजे वयल्यान म्हाका दिसता की जे सोशल इंजिनियरींग जे आम आदमी पक्ष करता ते टायपाचे सोशल इंजिनियरींग विष्णू वाघाक सारके मनशाक ते आवडटले आशिल्ले आनी तो गॅरंटीड ह्याच पक्षान भंडारीकूच CM करता म्हटलेलें. सो इज दॅट ऑल्सो अ रिजन तुमी स्वता भंडारी कम्युनिटी म्हणून जॉयन जावपाक? हय पूण जेन्ना तें डिक्लेअर केलें तेन्ना हांवूय पक्षान नाशिल्लो आनी तें डिक्लेअर केलां म्हणून हांव पक्षान आयला अशेंय ना कित्याक ताजे पयलीं म्हाजें डिस्कशन पक्षा कडेन चालूच आशिल्लें एक 3-4 म्हयने
पूण एक म्हाका दिसता ताणी हो जो स्टेप घेतला म्हणजे फक्त भंडारी सीएम असो न्ही, ताणी भंडारी सीएम आनी कॅथलीक डेप्युटी सीएम असो जो एक स्टँड घेतला, ताजे वयल्यान एक चर्चा जाली की बहुजन समाज आनी एक कॅथलीक समाज हे एकठांय जावं जाय. तांणी एक जाता तितके चड उमेदवार निवडून हाडपा जाय आनी खऱ्या अर्थान एक बहुजन समाजाची लिडरशीप एक बरो योग्य सुविध्य आनी बरो असो जर लिडर ह्या समाजान मेळत तांकां एक आमदार म्हणून, जाल्यार तो अवश्य मुख्यमंत्री जावपाचे कॅबिनेट कॉम्युनलाइज करना तुम्ही ॲक्च्युअली यू शूड बी अपोजिंग दीस की एकाच कम्युनिटीचो बाबा तो सीएम. हय. आणि समज कोणी बरो सुद्दां आसा जाल्यार तो दुसऱ्या कम्युनिटीचो आसा जाल्यार इज नॉट सपोज टू बी द सीएम. ना, म्हाका दिसता हे डिसिजन पळय आसा न्ही ते जेन्ना सगळें इलेक्शन जावन सारकें करपाक जातलें, कित्याक समजा एक भंडारी आमदारी आसल्यार तातूंत जर बरो आसा, अवश्य एक एस्पिरेशन आसा भंडारी समाजाचे आनी ओबीसी समाजान ओवरऑल गोंयान जो बहुजन समाज ओबीसी आसा तातूंत भंडारी समाजाचें प्राबल्य आसा. एक वार संदी परत एकदां दिवची, कित्याक एक फावट रवी नायकूय हांगा आशिल्लो पूण ताका एक थोडीशी कारकीर्द मेळ्ळी. पळोवपाक जाता कित्याक आज सगळेच म्हणजे खूब जाण मुख्यमंत्री जाले, थोडे योग्य आशिल्ले काय ना होय प्रश्न आसा आनी भंडारी समाजा कडेन ती ताकद आसा, नेतृत्व आसा. जर जालें जाल्यार संदी दिवची, समजा जायना जाल्यार म्हाका दिसता पार्टीन योग्य तो निर्णय घेवचो आनी म्हाका दिसता ती जावपाक शकता. So to sum up or to understand everything, रामराव वाघ आम आदमी पार्टीन हाज्या खातीर आयले की सिल्वेरा बीजेपीन आसा म्हणून. तशें कांय ना पळय, सिल्वेरा बीजेपीन आसा अशें न्ही. सिल्वेरा एक व्यक्ती कशी, पूण ही जी ओवरऑल प्रवृत्ती पार्टीन वाडल्या म्हणजे निश्ठावंत कार्यकर्ते, हांव तरी खूब हालींचोच असो, निश्ठावंत कार्यकर्त्याचे अन्याय जाता. आतां जर तुवें पळयलें म्हणजे वेगळे वेगळे पक्षांतले खंयचे तरी आमदार फोडून हाडपाची पार्टी जर इतलीं वर्सां 10 वर्सां जर आमी सत्तेर आशिल्ले अशें म्हणटात, जाल्यार आज स्वताच्या बळाचेर निवडून येवपाची ताकद भारतीय जनता पक्षा कडेन आसूंक जाय आशिल्ली. खंयचोय कार्यकर्तो उबो करून ताका निवडून हाडपाची ताकद आसपा जाय आशिल्ल्यान तसले कार्यकर्ते पक्षान आसा. हे आसतना जेन्ना पार्टी ही सगळी जर दलबदलू आनी हें सगळें जें चालू आसा, कित्याक करता हांव नकळो, म्हणजे कसली स्ट्रॅटेजी ही, वेर तुमी इम्पोर्ट आनी हें तें पयलीं मागीर आज इलेक्शन म्हणजे एसेंब्लीचो टर्म काबार जावपा आयलो तेन्ना तुमी थोडे रिजायन करून म्हणजे स्वताच जे तुमचेर विरोधक आशिल्ले, जे तुमचे विरोध वावरताले, तुमी जांचेर एक्शन घेतल्या त्या सगळे लोकांक तुमी आतां परत जेन्ना घेतात तेन्ना लोकांकूय आज एक चिंत पडलें की ह्या सरकारान इतलीं वर्सां केलें कितें, म्हणजे हेंचे कडेन कांय जालें ना अशें जालें. नाव दे हॅव एक्सेप्टेड देर इनेबिलिटी, इनकॅपेसिटी. सो दॅट इज वाय हे दिसता क्लियरली. हे जॉइन जावप म्हळ्यार यू थिंक की बीजेपी हेज एक्सेप्टेड इट्स इनएफिशियन्सी, इनकॅपेबिलिटी. म्हाका तरी दिसता जनरल लोक तेच म्हणटा की हें अशें कितें काय म्हणून इतके तेंप हे लोक हेका तुमी मदीं मिनिस्टर जाल्यार काडलो वा आनी कितें केलें. हांव म्हणना ते व्यक्ती वायट आशिल्लो, हेका पार्टीची मिस्टेक आसली तांकां काडपाची. पूण आतां तांकां परत ह्या वेळार घेवप आनी परत आशिल्ले आतां तुमी सगळे कडेन जर कितलेशेच मतदारसंघांनी हो इशू जाला, कोण तरी सोडलेलो दुसरे पार्टींतले येता मागीर तांचेर हो विशय, कित्याक इलेक्शनाच्या दिसांनी हें कित्याक करपा जाय अशें म्हाका दिसना. तुमी स्वताच्या बळाचेर तुमचें कितें आसा तें लढया, निवडणूक कोणा वचपाचें आसा वचुनी, कोण दुसरे पडले येता तो येवनी ऑटोमॅटिकली. पूण ही जी भितरल्यान सगळी मॅन्युवरिंग चल्ल्या, इट इज बॅड पॉलिटिक्स आनी म्हाका दिसता वी हॅव टू क्लिन्स दीस. हें निवळ करपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. तुम्ही भाजपा म्हणून एक कार्यकर्तो असतो तो म्हणटा की लायफ टायम भाजपा कार्यकर्तो उरता. सो नाव तुम्ही आता भाजपा बाय हार्ट कार्यकर्तो आसून पण भाजपा बाय हार्ट स्टील कंटिन्यू टू बी. म्हाजें कितें आशिल्लें, जेन्ना हांव भारतीय जनता पक्षान जॉयन जालो, हांव केन्ना पयलीं एक्टीव पॉलिटिक्सान नाशिल्लो. आय एम ऑलवेज फॉर प्रोएक्टीव, सस्टेनेबल, पीपल ओरिएंटेड एप्रोचीस, डेव्हलपमेंट एप्रोचीस, आनी त्यो जर म्हणजे आनी सेक्युलर त्यो, आनी द पार्टी एंड गव्हर्मेंट शूड वर्क विदीन कॉन्स्टिट्युशनल फ्रेमवर्क. त्या फ्रेमवर्कान जें कितें जाता, थोडे घडये पार्टीची आयडियोलॉजी म्हाकाय आवडनाशिल्ली, हांव पयलीं पासूनय टिका करतालो. थोडे एंटी पीपल जे तांणी डिसिजन घेतले ते म्हाकाय आवडना, हांवें ओपनली ते अपोज केल्या वा लोकां बरोबर रावला आनी ते सांगलाय बी पार्टी. सो हांव पार्टी कशी कितें आनी ते म्हणजे म्हाका ती आवडटा ना हो प्रश्न ना.
पूण जो मेरेन ते लोकांची कामां सारकी करताले आनी कांयच अशे इश्यू करिनासतना असंतोश तयार करिनासतना वा लोकांचें आयकून घेताले सादे सादे सुद्दां गोश्टी आसात. पयर ते गाडेकाराचो इश्यू जालो वा मरिनाचो इश्यू जालो वा बाकीचे इश्यू जाले थंय म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान स्वता जावन ते प्रश्न सोडोवपाक जाय आशिल्ले. ते सोडोवपाची तयारी ना. वयल्यान तांचेर शेरेबाजी करप ते अशें तशें म्हणप आनी मागीर कितें तरी फाटल्यान सेटलमेंट करून तांकां सॉल्व केलें अशें दाखोवप अशें चल्लां. हें म्हाका आवडना. म्हणून आतां भारतीय जनता पक्षाचे जसं निश्ठावंत कार्यकर्ते म्हणटात ते एखाद्या निश्ठावंत आसात पूण आज ते पार्टीच्या विरोधात मतदान करपाक तयार आसात. तुम्ही भाजपान आसा जस्ट बिकॉज विष्णू वाग्स लास्ट स्टॉप वॉज बीजेपी. अदरवायज यू वूड हॅव बीन इन एनी अदर पॉलिटिकल पार्टी. विष्णू आशिल्लो ते एमजीपीन आशिल्लो जाल्यार एमजीपीन, काँग्रेसीन आशिल्लो जाल्यार काँग्रेसीन अशें. न्ही कितें आशिल्लें विष्णू जेन्ना एमजीपीन आशिल्लो वा मागीर तो काँग्रेसीनय गेलो शिवसेनान गेलो हांव तसो खंयच्याच पार्टीन केन्ना वचनाशिल्लो कित्याक आय वॉज नॉट पार्ट ऑफ एक्टीव पॉलिटिक्स. आतां इवन बीजेपीन जेन्ना तो पयलीं गेलो तेन्ना म्हाका खबर नाशिल्ली तो पार्टीन ताणें एंट्री घेतली. हांव तेन्ना दिल्ली आशिल्लो. म्हाकाय फोन आयलो आनी तो तेजें काम करतालो. इवन इलेक्शनाक सुद्दां आय वॉज नॉट हीज इलेक्शन. हांव तसो तितलो एक्टिवली इनवॉल्व नाशिल्लो. इलेक्ट जातकूच एक आमदार म्हणून जेन्ना म्हाजे कडनय लोक ताजे कडेन वचपाक येवपाक लागले तेन्ना हळू हांव केन्ना केन्ना ताजे कडेन व्हरतालो तांकां लोकांक. पूण डे टू डे ताज्या म्हणजे कामाचेरूय हांव कांयच इनवॉल्व नाशिल्लो. आतां तो जेन्ना एक आरोग्याचो ताजो इश्यू जालो आनी हांगा एक क्रायसीस जालो की ह्या मतदारसंघान उमेदवार कोण, तेन्ना हे दोनूय सायडीन म्हणजे म्हज्या आनीक पार्टीचे सायडीन आनीक तेन्नाचे पार्टीचे सामके व्हडले लिडर मनोहर भाई वा पार्सेकर जेन्ना CM आशिल्ले ह्या सगळ्यांचे मनान आयले आनी म्हाका एक ही संदी मेळ्ळी. त्या दृश्टीन हांव राजकारणांत उतरलो. म्हाका भाजप वा ती दुसरी पार्टी आसा अशें म्हत्वाचें नाशिल्लें. पयलो प्रायोरिटी आशिल्लो तो मतदारसंघाचें कितें तरी जें उरलेलें काम आसा जे विकास जो ताजे मनान आशिल्लो ताजेर हांवें ताजे कडेन खूब डिस्कशन केल्लें. ताजे मनान जें एक विजन आशिल्लें तें विजन एखादे बाकीच्याय कोणा कडेन म्हणजे आनी कोणी उमेदवार आशिल्लो जाल्यार जातालो पूण म्हाका दिसलें की तो विजन मुखार व्हरपाक जाय आनी त्या दृश्टीन जरी म्हाका संदी मेळटा जाल्यार ती आमी घेवया. सो बॅक टू 2022 सेम विजन आसा काय? जी पळय हांवें जेन्ना तो मॅनिफेस्टो म्हाजोय केल्लो तितूंतली पळोवपाक गेल्यार तशें व्हडलें कांयच हांगा अजून साध्य जाल्लें ना. आनी जें म्हाका जाय म्हणजे एक सांतांद्रे मतदारसंघ एक बरो एक इंटेलिजंट एक असो एक जिवंत अशें कितें तरी हांगा चलता असो एक मतदारसंघ जावंक जाय. तो अजून जालो ना आनी म्हाका दिसता तें फुडें व्हरपाचें काम आसा तें म्हाका तुमकां करपाक जाय. मॅनिफेस्टो न्यू करपाची गरज ना. कट पेस्ट खरें म्हणल्यार केल्यार ऑलमोस्ट 90% मॅनिफेस्टो म्हाका न्यू 2017 थोड्यो cut गोश्टी paste. ज्यो तकलेन आयल्या त्यो हांव मॅनिफेस्टोन घालतलो. एडिशनल. हय पूण ज्यो त्या वेळार म्हजें जें विजन आशिल्लें तें सुद्दां अजुनूय म्हाका दिसता इज वॅलीड आनी इट हॅज टू बी डन. हांगा सादे बारीक म्हणजे गांवांनी ट्रान्सपोर्टाचो प्रश्न. लोक चड कांय उलयना पूण हे सगळे रिमोट गांव आसात थंय भितर वचपाक बसी नासतात सारक्यो. बाकीचे थोडे इश्यू हे सिंपल इश्यूय अजून सॉल्व जावना. म्हणजे व्हडली विजनरी सोडूच पूण ह्यो ज्यो गोश्टी आसा त्यो सुद्दां बारीक जावना अजून आनी दॅट हॅज टू बी सॉल्व. सम एश्युरन्सीस यू हॅव टू गिव. आतां मरिना परत येवचो ना जर आम आदमी पार्टी सरकार केलो जाल्यार. हांव तरी कसोच येवपाक दिवपाना. आनी तुम्ही ते एश्युरन्स घेतला तांचे कडल्यान? हय हांव पार्टी कडेन त्या बाबतींत उलयतलो मरिनाच्या बाबतींत. नो मरिना ना आ- जे मरिना अपोज करपी अलिना बाई हेज सुदैवान आसा आमचे पार्टींत. सो आनी चडशे म्हाजे जर हांवें पळयले पार्टींतले जे लोक आसात ते दे आर इज इट प्लस पॉयंट फॉर यू की अलिना सल्डनाय जॉइन जाली पार्टी? सर्टनली हांव तिका खूब मानतालो आनी खूब फावटी तिजो एडवायसूय घेतालो. अलिना सारके मनीस इवन दयानंद नार्वेकारा सारके अनुभवी मनीस जेन्ना पार्टीन आसा प्लस यंग राजदीप वा डॉक्टर एडवोकेट अमित पालेकार म्हजे थोडे स्टुडंट लायक राजेश कलंगूट नवीन नवीन फेसीस आनी फ्रेश फेसीस त्याच बरोबर प्रोफेशनल जे आसात लोक आपापल्या वेगवेगळ्या फिल्डान काम करपी विचारवंत बुद्धिवंत आनी तळमळीन तळागाळान काम कर म्हणजे फक्त बुद्धिवंतूय अशें ना. आनी हे लोक जेन्ना आसात तेन्ना म्हाका दिसता एक डिस्कशन सुद्दां बरें जाता. एकमेकाचे पांय ओडपाचे हे हांवें प्रवृत्ती अजून मेरेन जे इंट्रॅक्शन जालां तातूंत पळोवना. व्हेरी पॉझिटीव आनी बरे लोक बरे पारखून घेवपाची ही जी आम आदमी पक्षान एक पांयंडो घातला तो म्हाका दिसता बरो आसा. देव बरें करूं आनी ऑल द बेस्ट. परत मेळटले तुमकां इलेक्शना टायमाचेर. हे आशिल्ले रामराव वाघ आम आदमी पक्षाचे फुडारी. ते म्हणटा की आपल्याक भाजपान तिकेट दिल्या जाल्यार सुद्दां आपूण उबो रावचो नाशिल्लो कारण जी परिस्थिती चल्ल्या ती आपल्याक आवडुना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें 2017चो मॅनिफेस्टो आजून म्हणटा ते 90% गजाली जावना ह्या मतदारसंघात. सो त्यो परत रिपीट करतले आनी एडिशनल
खूब गजाली घेतले. सो तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. चॅनल पार्टनर्स आर RDX गोवा. प्रोडक्शन पार्टनर्स आर प्रसाद देशपांडे मेंटोर गोवा, violin.com, and our drone partners are Hawk Studios. पळयत राहा.